गोंयांतल्या नुस्तें मार्केटांनी नुस्तें विकपी महिला नुस्तेकारांनी आपल्यो समस्या मांडपाक नुस्तेमारी मंत्री विनोद पालेकर हांची भेट घेतली. मंत्र्यान गोंयच्या नुस्तें मार्केटांनी वचून थळाव्यो समस्या जाणून घेतले म्हण मिडिया कडेन उलयताना सांगला. कांय मागण्यो मान्य करपाचे मंत्र्यान उतर दिला. आरडेक्स गोवा खातीर पणजीच्या गौतम शिरोडकर. आज आमची मिटींग झाली पारंपारीक जो बेन्नी आसा फिशर वुमन तेंचे गोंयभर चडशा मासळीच्या मार्केटांत प्रॉब्लेम्स आसात त्यो समस्या घेवन त्यो आयिल्ल्यो तांच्यो मागण्यो आमी तांकां कितें जालां की ते प्रोपर प्रोसिजर करून आशिल्ल्या कारणान ते ताच्या फायद्याचे वंचीत जाल्या. तांकां तो प्रोपर फायदो घेवंक मेळना ह्या ट्रेडिशनल फिशर वुमनाक. ट्रेडिशनल फिशर वुमन ज्यो आसा पारंपारीक तांकां जर ताचे फायदे मेळटले जाल्यार तेंच्यांनी प्रोपर प्रोसिजर करचो पडटलो. आमच्यो थोड्यो स्किमी आसात त्यो आमी तांकां दिवपाचो प्रयत्न करता. हांव तांकां आतां आज तांची एक मागणी आसली की ते नुस्त्यान बर्फ पळय घालता ते बर्फाच्या संदर्भांत ते म्हणू लागले की आमकां ते बर्फ प्रोवायड करचो. आमी तेंचे त्यो मागण्यो मान्य केल्या. बाकी आनीक दुसऱ्यो आसा गोश्टी तांकां उदक नासता टॉयलेट फेसिलिटीज ना ह्यो खुबश्यो कडेन चडश्यो ह्यो समस्या भेडसयता. ह्या समस्यांचे आमी निवारण करपा खातीर आतां प्रत्येक फिशींग मार्केटांक भेटी दिवन थंय सर्वे करताले आनी खंय खंय कितें लॅप्सीस आहा ते प्रायोरिटीचेर करून ह्या पारंपारीक बेन्नी फिशर वुमन आहा तांकां ताचो फायदो करून दितले. क्लिनींग करपा खातीर तांचो प्रश्न नाशिल्लो काय म्हणटा क्लीन करपाक तेच म्हणजे तांकां थंय नळ बीळ उदक बिदक बरोबर जाय. आनी कितें जाता आतां म्हापशा सारकेल्या मार्केटांत कितें जालां की थंय